पालिकेची मालमत्ता आशिल्ले सुवातींचेर हाचे फुडें सोऱ्याचे होलसेल दुकान वा बार्र घालपाक परवानगी दिवप ना असो महत्वाचो निर्णय दिवचल पालिकेन घेतला। बाजार संकुल वाठारांतले कपडे विक्रेत्यांचे स्टॉल काडपाचो निर्णय लेगीत पालिकेन घेतला। पालिका मंडळाचे बसकेन हेर कांय विशयांचेर चर्चा जाली। नगराध्यक्ष कुंदन फळारी हांच्या अध्यक्षताये खाला दिवचल पालिका मंडळाचे बसकेन कांय दिसा पयलीं वादाचो मुद्दो थारिल्ल्या छत्रपती शिवाजी महाराज संकुलांतल्या सोऱ्याचे होलसेल दुकानाचो विशय बसकेन चर्चेक आयलो। म्हणजे सध्या आता डिसिजन घेतलं की ती आता फाटल्यान आसा पळय शॉपाक कपड्याची ती काडची म्हणून सगळ्यांनी हे केला ते काढून आता पार्किंग एरिया आणि पार्किंग बी आता कितें करपाचें आसा पार्किंग दिवपाचें आसा आमचे फायल कलेक्टरान गेले म्हणजे पे पार्किंग पे पार्किंग आमी सुरू करता आणि म्हणल्यार ते एक इलिगल शॉपाचे बी जाल्ले हांगासर जे छत्रपती शिवाजी कॉम्प्लेक्स आसा थंयचे एक बोवाळ असो जाल्लो ताजे बद्दल तुमी कितें कितें डिसिजन लास्ट सगळ्यांनी मेळून घेतला सगळे कौन्सिल रेडी जावन तेंच्यांनी सगळ्यांनी हे केलें म्हणजे अलाउड करचें न्हू शिवाजी संकुलान म्हणजे पयलींच्यो जी फूल जी आमची म्युनिसिपालिटी प्रॉपर्टी आसा हेन्स फोर्थ ते थंय आनी लिकराची म्हणजे बाराचे बी थंय काय परमिशन दिवपाचें अशें हें घेतलां रेजोल्यूशन जालें तुमी अलाव आतां करचें ना तर ना म्हणजे म्युनिसिपल प्रॉपर्टी म्युनिसिपल प्रॉपर्टी मॅसीस आसा तितून दिवचल पालिका मंडळाचे जाल्ले बसकेत कांय म्हत्वाचे थाराव घेतल्यात। तातूंतलो पयलो थाराव म्हळ्यार दिवचल पालिकेची मालमत्ता आशिल्ले सुवातेचेर होलसेल सोऱ्याचे दुकान वा बार्र घालपाक दिवचे न्हय आनी दुसरो थाराव म्हळ्यार पालिका इमारती फाटले वाटेन आशिल्ले बाजार संकुला कडले जागे वयले कपडेकारांचे गाडे काडपाचे। हे बसकेत पे पार्किंग आनी हेर कांय विशयांचेर चर्चा जाली। गोमंतक टीव्ही खातीर दिवचलच्यान हांव तुकाराम सावंत।